आपण न्ही दाबोली म्हणटा थंय न्ही एक अननोन पर्सन एक बॉडी मेळिल्ली आहा आनी ती अननोन पर्सनाची बॉडी आसा जोगस पाकसाच्या भायल्यान. जोगस पाकसाक तुमकां खबर आसा पयरूच बड्डे जालो आनी बड्डेक इतले लोक येयले, कोण खाल्लो कोण पिलो हे जर बड्डेच्या मनशांक उगडास ना. कित्याक व्हॉलिंटर तेंचे इतले आसलेले, व्हॉलिंटरांनी दारांनी वचोन सगळ्या कडेन बोवाळ घालून बड्डे केया करून लोकांक हाडले. मागीर हो अननोन पर्सन हो जो बड्डे केलो हो कोण म्हणून का ताका भितूर एटॅक येयलो आनी तो मेलो. खावन पिवन भरपूर पिल्या उपरांत सरकार म्हणटा नशा बंद करता आनी पार्ट्यांक हे अशे भरपूर सोरो लोकांक दिता आनी भरपूर सगळे खाण जेवण करून दिता आनी हो असो कोण आसा मनीस की ताका हे जावन तो मेलो का कितें जालो म्हणून कोण जाणा. CCTV कॅमेरा आसा थंयसर, कित्याक पळयना, कित्याक तो अननोन पर्सन म्हणून दिलो, कित्याक कोण तरी अशें सांगता की तेज्या बॉल्सांतले सगळे काडले म्हणून. जोगस पाकांसून खंय भितुल्यान तो मेलो पण ताका व्हरोन खंय भायल्यान व्हरोन न्हिदयलो. कित्याक खंय तरी आंगलट येतले म्हणून. हां, बड्डे करता त्या मनशान चिंतूंक जाय कितें म्हणून की असले कोण अननोन पर्सन येता ते कशे पावले कितें पावले हे करपाक जाय. म्हणजे इतले लोक बड्डे केले ते सगळे अननोन पर्सन. हां, तुज्या कडेन इतले बड्डेक लोक येयले ते अननोन पर्सन. थंय आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर मागीर आमचो हो सुभाष शिरोडकर हे सगळे केले आनी अशे अननोन पर्सनान येवन तांकां कितें केलें हे देवा लोकांचे गोंयचे नांव पिड्ड्या की मिनिस्टरांक अशें केलें आनी तशें केलें म्हणून बड्डे करता तुमी. आं, आनी तुमी अशे अननोन पर्सनाक मारूनय उडयता तुमी. अशेंय म्हणून येता की हो मनीस मेलो कसो हेजेर खरें म्हणून जाल्यार चवकशी जावंक जाय. आतां हाडला आनी ताका हितून दवरला खंय बांबळे दवरला खंय वर्ग बॉडी दवरता थंयसर थंय दवरून आतां ताका आनी तो कोण कितें तो खबर ना. अरे तो मनीस तुमच्या हितून पार्टीन पावलो कसो प्रश्न असो निर्माण जाता. हो मनीस पार्टीन पावलो कसो. जेन्ना हो पार्टीन पावलो जाल्यार हो कोण पार्टीन पावच्या पयलीं खबर ना. म्हणजे पार्टीक इतले लोक जे येयल्ले ते सगळे अननोनूच आसलेले. 10,000 लोकांक पळयले की खूश जातात तुमी. हां, कोण हो मेलो हो अपशकून खरें म्हणून जाल्यार असले कितें बऱ्या कामाक लागून जाता अपशकून हो. आनी फाल्यां कितें जाल्लें जाल्यार गोंयच्या मिनिस्टरांक बी जाल्यार कोण हेका जबाबदार व्हॉलिंटर करताले कितें, व्हॉलिंटरांनी केलें कितें. हां, इतले व्हॉलिंटर झेत मारून सगळे हेका जेवण दी तेका दिवण दी हे कर ते कर करता. घरांनी परत भोंवले बड्डे घेवया म्हणून सांगपा. हे सगळे तुमी जेन्ना केले जाल्यार हो मनीस कोण तुमच्या पार्टीन पावलो. अननोन पर्सन हो पावलो कोण. बड्डे भितर तुमकां दिसता की सोरो सर्व केला म्हणून भरपूर सव केला. तेजे आतां पोस्टमॉर्टम अननोन पर्सनाचे तुमी पोस्टमॉर्टम करतले कशें करतले कोण म्हणून तुमी करतले. कोण तो कोण नासलेलो कसो पावलो का तेज्या बॉल्सांतले सगळे आसलेले नासलेले ओळख तेजी पडची न्हू म्हणून ताका काडलो आनी तो खंय भितुल्यानूच हे जाल्लो खंय लोकांची कुजबूज चालू आसा. वास्कोन दाबोलीन लोकांची कुजबूज चालू आसा की तो भितरूच हे जाल्लो. ताका मागीर रातचो व्हरोन तेंच्यांनी भायर उडयलो खंय आनी पावसान तो चड जालो तेन्ना जर 108 आपयलो हॉस्पिटलान एडमीट केलो एखादर वाचूंक शकतालो तो. पण ते करूंक ना. ऑल इंडियाक फुरसत नासलेली कित्याक पार्टी इतली बरी जाली बरें हें केलें अशें म्हणून झेत मारून हे सगळें नाटक चलयलां आसतलें. हे पार्टी जाली खंय जोगस पाकानूच जाली भितूर जाली आनी तो मनीस भितूरच हे जाल्लो खंय ते काडून भायर ओडून उडयला. अशें जोगस पाकान बी अशें परमिशन आसा पार्टी करपाचें करतात न्हू आमदारांक मिनिस्टरांक हे सगळे जाय न्हू. जोगस पाक लोकांक भोंवपाक उरोंक ना ते. आमी आनी एकदां सांगलेले जोगस पाक पार्टी पाक जाल्या ती पार्टी पाक जाल्या येयल्ल्या गेल्ल्यांक आनी कोणाक भायल्या कोणाक दिल्या अमक्या वर्साक लागून. अरे लोकांच्या कुस्तार जेन्ना आमदार आसलेलो तो आमदार जेन्ना तो इलेक्शनाक लागून आपूण जोगस पाक घालता आनी प्रत्येक 2 वर्सां तर ताणें तेच बॉम्ब मारले आपणें जोगस पाक घातलो. आतां तो बळी पाक जालो मेलो थंयसर हे अपशकून. ओके, कितें तरी जाल्लें ताका जबाबदार कोण. अशें अननोन पर्सन तुमी पार्टीक आपयले हाडले कोण हाडले तुमी कित्याक हाडले कसो पावलो तुमच्या बड्डे. जायते प्रश्न आसा. पावलो कसो अननोन पर्सन जाल्यार हेची देखरेख घेवपाची गरज आसलेली आनी गरज आसा. अरे थंयसर आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर भोंवता वयता लोकांच्या बड्डे कितेंय करूंक शकता कितेंय जावंक शकता. लज कोणाची वयतली गोवा का CM को ऐसा किया तैसा किया म्हणून
सगळे यूट्यूब फेसबुक यष्टा सगळे बॉब मारीत वयतले. पयलींच आमची लज काडीत वयता आनी असले लज नासलेली कामां करतो कुर्तुबा. आतां म्हाका सांगा, जोगस पाकाच्या भितूर हे जालो तेका हाडून भायर सरलो. कॅमेरा आसा तुमचे न्हू, चॅक करा न्हू. कोण तो, खंयसून येयलो, कोणाचो मनीस, कोणा वांगडा बसलो, कोणा वांगडा उठलो, खंय पिलो, खंय खाल्लो, ते सगळें जावपाक जाय न्हू. तुमचे कामचोरपणा, काम करनाकाच का दुश्मन अनाच का अशें करून तुमी हे करतात. हेचो अर्थ तुमी पळय इतले लोकांक हाडले सगळे अननोन पर्सन. हा, थंय जर कोणाक कितें जालें तो अननोन पर्सन जाता. म्हळ्यार खंय तरी तुमची जबाबदारी जायना ती. 2027 इलेक्शन आसा म्हणून हो क्राउड दाखोवपाची तू सगळी तयारी तशीच केली न्हू, सगळी तयारी तशी केली आनी शेवटी ताका अननोन पर्सन म्हटलें. अननोन पर्सन म्हणपाक तुमच्या फाटीन अननोन पर्सन पावलो कसो? म्हणजे आतां इतलो म्हणजे तो मेलो म्हणून अननोन, मेलो जाल्यार जावचें ना, अननोन जावचो नासलो तो मेलो म्हणून अननोन. मागीर अननोन पर्सनाक तुमी फाटीक तुमच्या फाटीन येयलो कसो तो? म्हाका 2 फोटो धाडले, तो खंय खंय बसलेलो पळय, लोकांनी म्हाजे कडेन 2 फोटो धाडल्या की तो फाटीन भोंवतालो म्हणून. आनी भरपूर पिवपाक जाल्यार हिशोब नासलो थंयसर. तुम्ही 2 दीस पयलींच एक हे घेतली, आमकां बायट दिल्ली की नशा मुक्त भारत. नशा मुक्त भारत म्हणून सांगतात, पण हे नशा मुक्त हे करिना. यांचे इलेक्शन, यांची पार्टी, यांची बर्थडे, यांचे आनी कोण स्टेपनीचो बर्थडे, हे लोक सगळे पार्टीच, फार्म हाऊस हे सगळे पार्टीच्याच हितून. आनी सोरे शिवाय हांकां गत्यंतर ना, आनी ड्रग्सा शिवाय हेज्या शिवाय हांकां गत्यंतर. नशा मुक्त म्हणजे कितें? आज तुमच्या नशाक लागून नशा मुक्त म्हणल्यार कॉमन मनशांक ना, कॉमन मनशाक न्हू, सिंपल मनशाक. एखादो मनीस, तू जर आता तुझ्या घरातली पार्टी आसा आनी तू जर एक थंयसर बियर पिवन भायर सरलो, हे पुलीस तुका आडयता आनी कितें जाता? खंय पिवन येयलो रे, खंय गेल्लो रे तूं, कितें केल्लो रे तूं, असले बारीक चौकशी जाता. कित्याक तो सादारण मनीस, तो चलोन भोंवता. ह्या लोकांची चौकशी जाता? ह्या लोकांची चौकशी जाता? जायना. आनी नशा मुक्त म्हणटा बिंदास. कसली नशा मुक्त? मड्याची. आता तो मनीस मेलो ताका अननोन म्हटलें तुमी. तुमच्या पार्टीक पावलो कसो तो? चौकशी जावपाक जाय, चौकशी खरें म्हणल्यार जावपाक जाय. पुलिसा कडल्यान हय, पुलिसा कडसून चौकशी जावपाक जाय आनी विचारपाक जाय हो अननोन पर्सन पार्टीक पावलो कसो, कोणा वांगडा बसलो, कोणा वांगडा उठलो. व्हिडिओ थंयसर कॅमेरा बिमेरा आसा, सर्च करा, काडा तेजें सत्य कितें तें भायर आनी दाखया लोकांक का कोणें धाडलो तो म्हणून. बरें, थँक्यू.